नमस्कार. पणजी दूरदर्शनच्या आयच्या आमच्या अस्तुरी कार्यावळीन समेस्त पळोवप्यांक उर्बे बरीत माये मोगाचो येवकार. इश्टानो, अस्तुरी स्त्री ही प्रेम, माया, दया, ममता हाची मुर्ती. भरपूर उर्जा, शक्ती लाभिल्ल्या अस्तुरेचो आनी एक खाशेलो गूण म्हणजे तिची सहनशक्ती. एखाद्या अस्तुरेचेर जेन्ना दुख्खाचो दोंगर कोसळटा, तशेंच मानसीक आघात जाता, तेन्ना कांय वेळा खातीर ती खसता, पूण आपल्या कुटुंबा खातीर काळजाक घट करून, काळजाचेर फातर दवरून ती परत एकदां उबी जाता. पूण आजकाल बायलां मदीं काळजाचें दुयेंस हें खूब प्रमाणान जाल्लें अशें आमकां दिसता, घडटा. ह्यो केसीसूय खूब हार्टाच्यो जेन्ना पळय आमी आयकतात ह्यो घटना, तेन्ना मनान एक प्रश्न उपस्थित जाता, तो म्हळ्यार खरेंच बायलांचें काळीज इतलें वीक जालां काय? रायझींग केसीस ऑफ हार्ट अटॅक इन वुमन हो आज चिंतेचो विशय जाल्लो आसा आनी हाचेरच मार्गदर्शन करपाक काळजाच्या दुयेंसाचे सिमटम्स, ताजे वेरियस ट्रिटमेंट्स, प्रिकॉशन्स कितें घेवची हाचेर मार्गदर्शन करपा खातीर आज आमच्या स्टुडियोन वेळान वेळ काडून आपलो मोलादीक वेळ खर्चून म्हणटा तशी डॉक्टर ज्योती कुसनूर उपस्थित जाल्या. डॉक्टर ज्योती कुसनूर ही इंटरव्हेन्शनल कार्डिओलॉजिस्ट. तांणी MBBS आनी MD ही डिग्री गोवा मेडिकल कॉलेजींतल्यान प्राप्त केल्ली आसा. फुडें वचून एम्स कोची हांगसरल्यान सुपर स्पेशलिटी कोर्स ऑफ DNB इन कार्डिओलॉजी तांणी पूर्ण केल्लो. गेलीं 10 वर्सां ती प्रॅक्टीस करतात आनी सद्या मणिपाल हॉस्पिटलान इंटरव्हेन्शनल कार्डिओलॉजिस्ट म्हणून ती कार्यरत आसा. तेन्ना तांचें आमी स्वागत करुया. डॉक्टर, आयच्या कार्यावळीन सामकें मना काळजांतल्यान तुमचें स्वागत आसा. तुमकां येवकार. नमस्कार. थँक्यू व्हेरी मच. तुमी म्हाका इनवायट केलें आनी आयज काळजाचे आमी उलोवया. थँक्यू फॉर कॉलिंग मी. तेन्ना तुमी काळजाची दोतोर, तेन्ना पयलीं आमच्या पळोवप्यांक, दर्शकांक मातशें फंक्शन ऑफ हार्ट ऑर इम्पॉर्टन्स ऑफ हार्ट सांगचें. हार्ट ते शरिराचे मोस्ट इम्पॉर्टंट अंग आसा. टील द हार्ट इज बिटींग, काळीज, हृदय, as long as it is working, as long as it is beating, तितले लायफ आसता. when the heart stops, जेन्ना हार्ट बंद जाता तेन्ना लायफूय स्टॉप जाता. सो इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट. आमी एक मिनीट सुद्दां लायफ उरना विथआउट द हार्ट बिटींग. सो दॅट आमकां सामकें गरजेचें. येस, ताजेरूच आमी जगता. तेजेर फ्यू सेकंड्स सुद्दां लायफ उरना विथआउट डेथ ऑकर्स when the heart stops beating. बट द गूड थिंग इज दॅट आतांचे ट्रिटमेंट आनी आतांचे मेथड्स ऑफ डायग्नोसीस आतां इतले इम्प्रूवमेंट जालेले आसा सगळे डायग्नोसीस आनी ट्रिटमेंट आनी सगळे मेथड्सांन, मेडिकल टेक्नॉलॉजीन, सगळे इंटरव्हेन्शन्सान की देर इज नथींग टू फियर. जेन्ना हार्टाचे दुयेंस डायग्नोज जाता, दुयेंस करपाकूय खूब मेथड्स आसा, ते डायग्नोज करपाक आनी ट्रिटमेंट करपाकूय खूब मेथड्स आसा, by which the heart will continue to beat for long periods. दोतोर, हार्ट अटॅक और कार्डियक अरेस्ट म्हणजे कितें? एक्चुअली कितें जाता? हार्टाचे फंक्शन कितें आसा की कंटिन्युअस ते रगत पंप करता टू द एंटायर बॉडी, फूल शरिराक, ब्रेनाक लागून, तुमचे फेस, तुमचे किडनीज, तुमचे हँड्स, लेग्स, सगळ्यांक कंटिन्युअस ब्लड सप्लाय, प्युअर ब्लड जाय पडटा, फूल ऑफ ऑक्सिजन, फूल ऑफ न्यूट्रियंट्स. ते सगळे हार्टाचे काम. सो जेन्ना तुमी बसलेले आसता तेन्ना अरावंड 60 beats a minute, 60 times पंप करता. when somebody starts walking तेन्ना 70-80 times पंप करता. जेन्ना तुमी धांवता तेन्ना it goes up to 90, 100, 120 depending on the activity of the person. ते कंटिन्युअस पंपिंग चालू आसता. तर हे हार्टाचे पंपिंगाक, हार्टाचे कामाक लागून, फॉर दॅट द हार्ट रिसिव्स ब्लड सर्क्युलेशन बाय इट्स ओन आर्टरीज. आर्टरीज म्हणजे ते आमी हार्टाचे नळी म्हणटा.
आनी जेन्ना हार्टाक सप्लाय करपाचे ते नळी ते पायप्स जेन्ना थंय नॅरोईंग जाता तेन्ना ब्लड सप्लाय कमी जाता हार्टाक लागून तेन्ना दॅट इज वेन अ हार्ट अटॅक कॅन हॅपन when there is a block in the blood circulation to the heart. जेन्ना हार्टाचे पायपान नॅरोईंग जावन मागीर थंय क्लॉट बसलेले असता तेन्ना हार्टाचे ब्लड सर्क्युलेशन बंद जावन दॅट इज अ हार्ट अटॅक आणि समटायम्स द हार्ट अटॅक कॅन बी अ मॅसिव आणि मेजर हार्ट अटॅक हे सगळे आमी वर्ड्स आयकता आणि इट इज व्हेरी फ्रायटनिंग की हेका हार्ट अटॅक जाले ते नेबराक हार्ट अटॅक जाले आमच्या ऑफिसान कोणाक हार्ट अटॅक जाले सो दीज वर्ड्स आर वेन यूज्ड वेन अ पार्ट ऑफ द हार्ट or whether it's a small part or a large part of the heart, तेजे blood circulation, blood supply कमी जाऊन that part of the heart stops functioning. So when it is a very massive heart attack, म्हणजे major pipeline you can of the heart, when the major pipeline of the heart is blocked, then sometimes you can have a cardiac arrest. Yes. Cardiac arrest म्हणजे heart has stopped working, has stopped pumping. So that is the most serious consequence of a heart attack. Okay. म्हणून वो कार्डियक अरेस्ट वो वर्ड मातसो it is always an emergency. जेन्ना आमी हार्ट अटॅक फॉर दॅट मॅटर इवन हार्ट अटॅक इट सेल्फ इज ऑलवेज एन इमर्जन्सी. जेन्ना हार्ट अटॅकाचे सस्पिशन आसा तेन्ना देर शूड नॉट बी एनी डिले इन द डायग्नोसीस ऑर इन द ट्रीटमेंट. इमिजिएट द पेशंट और द रिलेटिव्स और द फॅमिली मेंबर्स और कलिग्स जेन्ना तुमकां लागता की हार्ट अटॅकाचे लक्षण आसा तेन्ना immediately you must approach the nearest hospital, the nearest doctor. थंय वचून ECG काडून डायग्नोज करपाचे मागीर डिसायड करपाचे की नेक्स्ट स्टेप कितें घेवपाचें. बट इट इज ऑलवेज एन इमर्जन्सी अँड जेंकां बेगीन अर्ली ट्रीटमेंट मेळटा तेन्ना द चान्स ऑफ सर्वायविंग अ हार्ट अटॅक इज व्हेरी हाय. बट जितले लेट करता तितले परमनंट डॅमेज जावंक शकता हार्टाक आणि केन्ना केन्ना सम अनफॉर्च्युनेट पेशंट्स दे मे नॉट रीच इन टायम फॉर अस टू सेव देम ऑल्सो. तर पयलीं हार्ट अटॅक हे जाताले पूण चडशे आमी आयकतालीं की दादल्यांक चडशे अश्यो केसीस आमी आयकतालीं. रेर खंय तरी एक बायल खंय एक घटना घडटाली की हार्ट अटॅकान गेली म्हणून. पूण आजकाल सामकें आनी नॉट ओन्ली विमेन बट यंग जनरेशनाचे सुद्दां भुरग्यांक हार्ट अटॅकाचें प्रमाण खूब वाडलां. आनी तशेंच बायलांचें म्हणजे प्रायर टू 50 सुद्दां अशी एजाच्या बायलांक हार्ट अटॅकाचें प्रमाण हें कित्याक लागून? येस मॅडम, नाव डेज लायक आमचे जिवनशैली सगळे हे चेंज जालेले आसा ताका लागून लायफस्टायल सगळे हेका लागून वी आर सीइंग दॅट मोर अँड मोर लेडीज. पयलीं the belief was that up to menopause, up to 45-50 years of age, ladies are estrogen the hormone asa, the protection asa, they don't have as much heart problems as the men have. But today with amche changing lifestyle lagun even that protection can reduce. खूबशे बायलांक if you see nowadays even in their 30s and even in their 20s sometimes mid 30s त्यांना शुगराची दुयेंस सुरू जाता. आणि वन्स डायबिटीज सेट्स इन, डायबिटीज एक फावटी सुरू जाल्यार हार्टाचे रिस्क खूब वाडटा. शुगर इज लायक पॉयझन इन द ब्लड आमी म्हणटा. सो दॅट इज वन रिजन शुगराचे डायबिटीजाचे प्रमाण वाडलेलें आसा सोसायटीन. दॅट इज ड्यू टू मेनी फॅक्टर्स प्लस ब्लड प्रेशराचे that also has increased in the society. Younger ladies मागीर आमचे activities कमी जाता, physical activity कमी जाता, चड sedentary lifestyle lead करता. Even by today's even working style and all, they work from home आणि हे सगळे खूबशे time is spent in front of screens. नाजाल्यार हातीन मोबायल घेवन इतले physical activity जायना ताका लागून हार्टाक रिस्क चड वाडटा. जेन्ना physical activity ना तेन्ना इट इज बॅड फॉर द हार्ट. आमी सदां म्हणटा की खूब एक्टीव आसूंक जाय हार्टाचे दुयेंस प्रिवेंट करपाक. एक्टिविटी लेवल चड आसूंक जाय, फिजिकल एक्टिविटी. बट ते इन टुडेज टायम्स इट इज लेस. इट इज द फिजिकल एक्टिविटी लेवल इज मच लेसर इन लेडीज and in society in general. And like you said, even in younger people
younger people सुद्धा आता we have seen that many of these young executives and all त्यांचे lifestyle and they indulge in smoking आणि स्मोकिंगाक लागून आणि अल्कोहोलाक लागून आणि थोडेशे लोक ड्रग्सूय घेता. सो ऑल दीज थिंग्स इनक्रीज द हार्ट रिस्क. सो whether it is smoking, whether it is alcohol, whether it is drugs, they all increase the stress hormones. Actually लोकांक लागता की हांव स्मोक करता so that my stress level goes down. But actually they opposite. जेन्ना तुम्ही जेन्ना स्मोकिंग करता or alcohol binge करता, actually बॉडीचे भितर ते स्ट्रेस हॉर्मोन्स आमी कॅटेकोलामाइन्स म्हणटा त्यांचे लेवल ॲक्च्युली वाडटा. ओके, सो ॲक्च्युली वाडटा, ताका लागून हार्टाक आणि बाकी सगळे ऑर्गन्स आणि सगळे पायपलायन्स ऑफ द बॉडी ते सगळे डॅमेज जाता. सो फॉर ऑल दीज रिजन्स हार्ट डिसीज आणि बाकी वॅस्क्युलर वेसल्साचे ब्लड वेसल्साचे डिसीज लायक स्ट्रोक अँड ऑल दे आर ऑकरिंग इन यंगर पीपल अँड मेनी टायम्स इन विमेन. आणि आमचे बाय नेचर बाय आवर रेस आमचे इंडियन रेस ॲज कम्पेर्ड टू द वेस्टर्न पॉप्युलेशनान युजली हार्टाची दुयेंस स्टार्ट जाता युजली इन दियर 60s and 70s. बट आमचे बाय आवर जेनेटीक मेकअप आमचे हितून इट हॅपन्स ऑलमोस्ट 20-25 years young, less than them, prior to them. So even in the 40s and 30s also we are having heart disease as compared to the western population. या आमच्या हातून खूप केअर घेवंक जाय. या आमी चड एक्स्ट्रा केअर घेवंक जाय. इन आवर कंट्री द बर्डन आमचे गोंयान सुद्धा बर्डन ऑफ हार्ट डिसीज खूप हाय आसा. तर ताका लागून हांगा मोर प्रिव्हेंटिव्ह मेजर्स घेवंक जाय. इट इज इम्पॉर्टंट टू teach the society and to create awareness society की कशे प्रिव्हेंट करूंक जाय. आणि ऑल्सो नॉट ओन्ली प्रिव्हेंशन, जेन्ना हार्टाची दुयेंस स्टार्ट करता कशे रिकॉग्नाइज करूंक जाय आणि यू हॅव टू गेट युअर सेल्फ ट्रिटेड अर्ली. ते वन थिंग दॅट प्रिव्हेंट्स ते लोक कित्याक लागून वसना टू द डॉक्टर्स इज बिकॉज दे आर फ्रायटंड की नेक्स्ट अरे म्हाका कितें डायग्नोज जाल्यार नेक्स्ट म्हाका ऑपरेशन करतले, हे जातले ते जातले एंड ऑल. सो ते भंय काडूंक जाय सोसायटीन. इट इज व्हेरी मच ट्रिटेबल. ओके, हांव स्टॅटिस्टिक्स दिता लायक इन सम 40-45 years ago सगळे मेडिकल फिल्डान मीन्स मेडिकल नॉलेजान ऑल द लिटरेचर इफ यू सी in 1960-1917 कोणाक हार्ट अटॅक जाल्यार मे बी आउट ऑफ एवरी 100 people who had a heart attack, out of them 60% would die. म्हणजे इतले हाय मॉर्टॅलिटी आशिल्ले ते टायमान. म्हणजे 100 लोकांक अटॅक जाल्यार ऑलमोस्ट 60% वूड हॅव डायड इन द हॉस्पिटल. बट आताचे नाव 2023 चे स्टॅटिस्टिक्सान पळयल्यार इफ 100 people have a heart attack आणि सारखे टायमार डायग्नोज जावन टायमार हॉस्पिटलान पावून सगळे ट्रिटमेंट टायमान सुरू केल्यार आणि करेक्ट ट्रिटमेंट दिल्यार हार्डली 1% विल डाय. सो 99% पेशंट्स हार्ट अटॅकाचे पेशंट्स आमी वाचूंक शकता जर ते करेक्ट टायमान हॉस्पिटलान पावल्यार. सो दॅट इज द गुड न्यूज. सो देर इज नथिंग टू ते भंय काडूंक जाय सोसायटीच्यान की लायक आय डोंट वॉन्ट टू गो टू द हॉस्पिटल, म्हाका मागीर कितें करता, म्हाका दे वील पुट मी हियर, म्हाका ICUन रावचें पडटा, म्हाका वेंटिलेटर जावचें पडटा. बट द चान्स ऑफ बीइंग सेव्ड is very high if you reach the correct hospital in time. With the deaths zata because of the delay. It is the delay which because heart disease is not something which म्हणजे आयज जाले आणि हांव 3 दिसानंतर डॉक्टरा कडेन वता तशें न्हू. आयज चेस्ट पेन जाल्यार आयजूच डायग्नोज जावंक जाय, आयजूच ट्रिटमेंट दिवंक जाय. इट डजंट गिव टायम. इट हॅज टू बी ट्रिटेड एज एन अर्ली अँड अर्जंटली जेन्ना अटॅक बी जाता तेन्ना. नंतर तुम्ही आता म्हणले एस्ट्रोजन फॅक्टर तो पयलीं पासून बायलांक आशिल्लोच न्ही, म्हणजे ही आमकां एक देणगी अशी म्हणुया, ब्लेसिंग. पूण तो आतां हें जाला ते सुद्धा ते रॉंग लायफस्टायल आणि रॉंग हॅबिट्साक लागून. म्हणून म्हाका दिसता पयलींच्या बायलांक ती कामूय करताली, खूप कामूय करताली. दॅट इज वॉट आय टेल पेशंट्स. हांव सांगता सी पेशंट्स म्हाका सांगता की हांव लायक वॉट इज देर हांव घी खाता बिकॉज म्हाजी ग्रँडमदर सुद्धा घी खाताली, ताका लागून हांव घी खाता. बट तुमचे ग्रँडमदराचे लायफस्टायल सामके डिफरंट आशिल्ले. तेन्ना शी हॅड टू वॉक टू द रिवर, ताका कितें उदक बी
हाडपाचे असल्यार दे हॅड टू वॉक टू द रिवर, दे हॅड टू ड्रॉ वॉटर, घरान सुद्धा दे हॅड टू ड्रॉ वॉटर फ्रॉम द वेल. आता आमी एक टॅप काडटा, इतले सगळे आमकां हॉट वॉटर, कोल्ड वॉटर सगळे मेळटा. तर तुमचे ग्रँडमदर आणि तुमचे मदराचे जनरेशन डिफरंट, ते काम करताले, त्यांचे लायफस्टायल तशें आशिल्ले. फायरवूड काडून मागीर फूड बी कूक करताले. आता ते सगळे ना, आणि दॅट इरा इज गॉन. ओके, तर आतांचे फिजिकल ॲक्टिव्हिटी लेवल खूप कमी असता, ताका लागून आमचे वॉट एवर ऑयल, फ्रायड फूड आणि बटर आणि घी आणि चीज, लायक आमचे ते सामके कमी करूंक जाय एज कम्पेर्ड टू वॉट इट वॉज, वॉट वॉज बींग कन्ज्युम्ड से 50 years ago or 100 years ago. बिकॉज 50 years ago, 100 years ago तांचे लायफस्टायलूय डिफरंट आशिल्ले, तांचे फिजिकल ॲक्टिव्हिटी लेवल खूप हाय आशिल्ले, ताका लागून तांकां तसले फूड ते टायमान जाय आशिल्ले. बट नाव टुडे वी डोंट रिक्वायर दोज हाय कॅलरी फूड, सगळे अवॉयड करूंक जाय आतांचे जिवनशैलीन. सो आमी म्हणटात पळय, आतां पयलींचे तांचें तें कितें आशिल्लें, घरानूच काम करतालीं बायलां आनी फिजिकल एक्टिविटी आशिल्ली, म्हणून जेंडर इक्वॉलिटी आयली सगळे हातून, बायलांक बी इक्वल टू मेन. सो म्हाका दिसता स्ट्रेस लेवल सेम जालेले आसा, आनी हार्टाचे डिसीज सुद्धा सेम इक्वॉलिटी जालेले आसा. एस्ट्रोजन हे आमकां ब्लेसिंग, पूण तें सांबाळपाचें काम बायलांचे. एंड दॅट इफेक्ट इज ऑल्सो से अप टू 40-45. त्याचे नंतर सगळे सेम. या आफ्टर दॅट, आफ्टर 45 years ऑफ एज इस्ट्रोजन इफेक्ट ना, ते प्रोटेक्शन ना. आणि तेजे पयलीं सुद्धा प्रोटेक्शन वता, जर स्मोकिंग बी करता जाल्यार, जर हाय फॅट डायट आणि लायक खूप सेडेंटरी लायफस्टायलान तेजे दॅट इफेक्ट वील गो अवे. 50च्या पयलीं सुद्दां बायलां आमकां आतां थोड्यो गजाली आमकां कळना, सोशल मिडियाक लागून कळटा की सेलिब्रिटीजांक कोणाकूय अटॅक आयलो की तो व्हडलो फेमस जाता. फाटल्या दिसांनी आतां सुष्मिता सेन सेलिब्रिटी म्हणटकच तिजेल्लें हें जालें, लोक मातसो टेन्स जालो, म्हणजे बायलां. बट सी द गुड पार्ट तेजे स्टोरीचे की जेन्ना सुष्मिता सेनाक जेन्ना पेन जाली, ती इमिजिएट शी हॅज टेकन नोट ऑफ इट, अँड आय थिंक ते कितें शी वॉज शूटिंग फॉर समथींग, ते कितें सेटान आशिल्लें, इमिजिएटली ते बाकी लोकांक सांगून इमिजिएटली हॉस्पिटलाक गेलेले आसा. इमिजिएटली तेजे डायग्नोसीस जाले, एंजिओग्राफी, एंजिओप्लास्टी जाले, आणि विदीन 2 दीस ती सारके नॉर्मल जाली. सो दॅट इज अ पॉझिटिव्ह स्टोरी. सी दॅट जेन्ना अटॅक जाता, और जेन्ना तुमकां सस्पिशन आसा की हार्टाचे कितें प्रॉब्लम आसा, तेन्ना डू नॉट डिले की फाल्यां वतना, नेक्स्ट वीक वतले ना, आफ्टर 1 month मागीर पळोवया, लेट अस सी, आपुणूच सारके जातात तशें ना. लायक यू वर सेईंग, लेडीजाक खूब सहनशक्ती बी आसा, बट दॅट शूड नॉट बी देर इन दीस थिंग. तेका लागून चड ते निग्लेक्ट करून मागीर डायग्नोसीस सगळे लेट जाता. म्हाका दोतोरांनी एक गजाल म्हणल्यार, केन्नाय अशें कितें अशें पेन जाता कोणाकय, तेन्ना म्हणटात की गॅस जाला, हें खातात तें खातात, कितें जिरें खातात, अशें करून गॅस म्हणून दवरता. खंयचे सिम्पटम्स जे बायलांनी हें कितें आसूं शकता हार्टाचें अशें समजुपाचें? या करेक्ट मॅडम, तुमी करेक्ट क्वेश्चन विचारले. केन्ना सस्पेक्ट करूंक जाय, कसले सिम्पटम्स? सो युजली द कॉमनेस्ट, मोस्ट ऑफन पेशंट्स म्हणटा की म्हाका हांगा लायक चेस्टाचे मदीं सामके काळजाचे भितर सेंटरान कितें कन्स्ट्रिक्शन आसा, कितें घट दवरलेले कितें आसा तशें दिसता. आनी युजली इनिशियल पार्ट जेन्ना ब्लॉकेज बी स्टार्ट जाता न्ही, तेन्ना इनिशियल डेजान असले सिम्पटम्स मदीं येता. इट इज नॉट कंटिन्युअस. ओके, सो लायक एक दीस येता, मागीर एक 10-15 दीस काय दुखचें ना, मागीर एक 15 दिसां नंतर. आनी स्पेशली जेन्ना तुमी कितें काम करता, म्हणजे स्टेप्स बी चडटाना, नाजाल्यार कितें धांवताना, ते टायमान इनिशियल सिम्पटम्स आसता. सो ताका लागून पेशंट्स चड सिरियस, लेडीज चड सिरियसली घेयना, बिकॉज मदीं जाता, लायक सद्दां ना, एंड मे बी इट इज नथींग तशें. बट एनी सिम्पटम, म्हणजे if any lady is having chest pain, while walking, म्हणजे वॉकिंगाचे टायमान, चलताना, ते टायमान चेस्ट पेन जाल्यार ऑलमोस्ट ऑलवेज ते हार्टाचेच पेन. ओके, एनी एक्झर्ट करताना, एक्झर्शनाचे टायमान एनी सिम्पटम is generally हार्टाक लागूनच आसता. ओके, दॅट सिम्पटम विल नॉट बी देअर वेन शी इज सिटींग. बसताना ना, इट इज ओनली वेन चलताना आणि स्टेप्स बी चडटाना, दॅट इज द फर्स्ट सिम्पटम. आणि नॉट इन सम पीपल इट मे नॉट बी चेस्ट पेन. थोडे लोकांक शोल्डर पेन जाता, थोडे लोकांक चलताना एल्बो पेन जाता, थोडे लोकांक हांगा जॉ पेन म्हणटा.
ओके थोडे लोकांक अशे थ्रोट कितें कंजेशन आसा म्हणून तशें दिसता आनी थोडे लोकांक फक्त एसिडिटी म्हणून दिसता. दॅट इज द रिजन वाय खूब डायग्नोसीस मिस जाता बिकॉज लोकांक दिसता की एसिडिटी बर्पिंग एसिडिटी आणि बर्पिंगाचे सिम्पटम्स सुद्धा हार्टाचे सिम्पटम्स ब्लॉकेजाचे अटॅकाचे सिम्पटम्स आसूंक शकता. तर ते लायटली घेवपाचे ना. ते लायटली घेवपाचे ना. यू मस्ट गो टू द डॉक्टर आणि ते सिंपल टेस्टान आमी डायग्नोज करता. एक ECG काढून कळटले की अटॅक आसा की अटॅक ना. आणि जर ECG नॉर्मल, ECG इज द फर्स्ट स्टेज. ECG जर नॉर्मल असल्यार नेक्स्ट लेवल टेस्ट करूंक शकता लायक ट्रेडमिल टेस्ट, इको टेस्ट. हे टेस्ट हे सगळे सिंपल टेस्ट. हे सगळे टेस्टान कळटले की हे तुमचे सिम्पटम्स जे आसा ते हार्टाचे ब्लॉकेजाक लागून आसा की आणि दुसरे अनरिलेटेड कारणाक लागून. जर हार्टाचे नसल्यार देन वी कॅन से यस इट वॉज गॅस, इट वॉज एसिडिटी. बट लायक यू सेड खुबशे लोक एसिडिटी आणि गॅस समजून ते इग्नोर करता, निग्लेक्ट करता आणि देन इट प्रोग्रेसीस. मागीर मॅसिव हार्ट अटॅक जावन that time emergency then it is an emergency treatment at that time. आता एक पेशंट आयलो की ताचे बेसिक तुम्ही म्हणले की तुम्ही ECG आमी ECG if any chest pain comes आमी ECG काडटा. तो जर तो नॉर्मल बी आयलो आणि जाल्यार तो पेशंटूय सुसेगाद उरता, टेन्शन नासता. तुमकां डायग्नायज जालें की वो हार्ट पेशंट म्हणून म्हणजे अटॅक आयला म्हणून तेन्ना कितें मागीर फुडें प्रोसेस? द गुड न्यूज अगेन इज दॅट आतां लायक खुबशे आमचे सिंपल मेथड्स आसा आणि लायक व्हेरी मेथड्स वीच डोंट गिव मच पेन टू फॉर द नेक्स्ट लेवल ऑफ डायग्नोसीस. जर आमकां शुअर हे कन्फर्मेशन आसा जाल्यार ऑन द ECG ऑर ऑन द इको ऑर ऑन द ट्रेडमिल की हेका हार्टाचे ब्लॉकेज आसा, द नेक्स्ट लेवल कन्फर्मेटरी टेस्ट इज एंजिओग्राफी. ओके आतांची एंजिओग्राफी खूबशे सिंपल टेस्ट ते आमी हातीच्यान एक हांगा रिस्ट आसा न्ही, रिस्टान रेडियल आर्टरी म्हणून एक धाकटे आर्टरी आसता ते डायरेक्ट इट इज कनेक्टेड टू द हार्ट. थंयच्यान आमी एक धाकटी ट्यूब घालता. इट्स व्हेरी स्मॉल, इट इज जस्ट 1-2 मिलीमीटराचे सॉफ्ट ट्युबिंग. ओके ते घालून आमी एक स्पेशल मशीन आसता आमचे कॅथलॅब म्हणून, ते कॅथलॅबान एक एक्सरे मशीन तशें आसता वेर वी कॅन टेक फोटोज ऑफ द हार्ट. इट इज लायक एक्सरे ऑफ द हार्ट. जेन्ना आमी इंजेक्शन घालता तेन्ना वी टेक एक्सरेज आणि तेचेर कळटा की हार्टाचे भितर आणि खंयचे आर्टरीचे भितर कितले पर्संटेजाचे ब्लॉकेज आसा आणि एब्सोल्युटली क्लियरली दिसता. ओके दॅट इज द फायनल कन्फर्मेटरी टेस्ट. हे फक्त 15-20 मिनिट लागता हे टेस्ट करपाक आणि पेशंट फूल शुद्धीर आसता, कसले अनकॉन्शियस बी करपाचे गरज ना. अँड इट इज अ पेनलेस टेस्ट. इट इज डन अंडर लोकल एनेस्थीसिया जस्ट लायक अ स्मॉल इंजेक्शन थ्रू द रायट हँड. सो ही टेस्ट सुद्धा फॅसिलिटी आता अवेलेबल आसा. जेन्ना हांव MD मेडिसीन गोवा मेडिकल कॉलेजान बी करताले तेन्ना हे फॅसिलिटी नाशिल्ले एक 10-15 वर्सां पयलीं. बट आतां लकीली गोवा ऑल्सो वी आर ब्लेस्ड विथ एटलीस्ट 3 to 4 cath labs asa, including Goa Medical College. So एक बरी गजाली. That's a good thing. Technology इतले improve झालेले आसा की we have cath labs आणि हे simple शे टेस्ट करून आमी कन्फर्म करूंक शकता की हे पेशंटाक हे बायलाक ब्लॉकेज आसा की ब्लॉकेज ना. आणि ब्लॉकेज जर मेळत जाल्यार सुद्धा द नेक्स्ट स्टेप angioplasty is also again a very simple procedure. ते it's very minimally invasive म्हणटा आमी. ते हातीच्यानूच ते आमी we go through a small tubing हार्टाचे भितर आणि खंय ब्लॉकेज आसा थंय एक्सपांड करता. इट इज लायक हाव रोड बी एक्सपांड करता न्ही तशें बलून घालून एक्सपांड करता आणि थंय एक स्टेंट बसयता सो दॅट द फ्लो रिमेन्स. So this procedure is called angioplasty. आणि ताजेर मागीर मनीस कितलो म्हणजे जनरली हे सगळे लोकल एनेस्थीसियाचे अंडर आणि विथआउट मेकिंग द पेशंट अनकॉन्शियस करता. सो युजली विदिन 24 hours डिस्चार्ज जाता. एंजिओग्राफीक लागून आमी एडमिशनाची सुद्धा गरज ना. बट एंजिओप्लास्टी केल्यार एक 24 तास तशे पेशंटाक हॉस्पिटलान ऑब्झर्वेशनान दवरता स्टेंट घालचे नंतर. मागीर द पेशंट इज गुड टू डू वॉट एवर she or he wants to do. So that is the blessing. Ata we are blessed to live in this era of technology where so much of improvement in medical field and itle improvements झालेले आसा. We are blessed by God की आमी असले field आसा. म्हणजे असे डॉक्टर्स अशी फॅसिलिटीज आशिल्ल्यान
खूबशे कूल घेवं येता म्हणजे जालें या सो दॅट्स वाय आय मीन आय वॉन्ट टू टेल तुमचे व्ह्युअर्साक ऑल द लेडीज ऑल्सो की नथींग टू फियर. जर तुमकां कितें सस्पिशन आसा की हार्टाचे प्रॉब्लम आसा तर प्लीज अप्रोच युअर डॉक्टर. तुमचे कार्डिओलॉजिस्टा कडेन वचून सिंपलशे टेस्ट करूंक जाय, ECG, इको, ट्रेडमिल, आणि डायग्नोज जाल्यारूय एंजिओग्राफी केल्यारूय इट इज अ व्हेरी सिंपल टेस्ट नाव. तर ते देर इज नथिंग टू नॉट टू नो रिझन नॉट टू डू इट. सो वी शूड बी डुईंग दीस टेस्ट इन मोर पीपल हू रिक्वायर इट. बिकॉज जेन्ना हे डायग्नोज जायना तेन्ना ऑल द कॉम्प्लिकेशन्स आर देर लायक हार्ट अटॅक्स अँड emergency admissions and all. When the early part of it is, when the early stages are missed, then only it becomes a emergency and a complicated course. दोतोर तुम्ही म्हणले ब्लड प्रेशर आणि शुगर हे एक सामकें कारण म्हणून म्हणजे करेक्ट चड हार्ट अटॅकाक. तर हे हेरिडिटरी बाबतीन येस या सी हार्ट डिसीज आमी काळजाचे दुयेंस, हार्ट डिसीज आणि हार्ट अटॅक हे सगळे मल्टीफॅक्टोरियल म्हणटा आमी. आमचे मेडिकल टर्म आसा मल्टीफॅक्टोरियल. म्हणजे मल्टीफॅक्टोरियल म्हणजे एक फॅक्टर ना, मल्टिपल फॅक्टर्स get together and cause the problem. So one of them is this heredity. Heredity म्हणजे जर तुमचे फादर, मदर, नाजाल्यार तुमचे अंकल, आंटी, कजन ब्रदर्स, कजन सिस्टर्स, ब्रदर्स सिस्टर्साक ऑलरेडी टेंडन्सी जर आसा जाल्यार हार्ट अटॅक जावपाक, देन यू आर एट अ हायर रिस्क. सो असले पेशंट्स आणि आय मीन असले लोक आणि केअर घेवंक जाय की दे शूड नॉट गेट द अदर फॅक्टर्स. हेरिडिटरी म्हणजे तुम्ही कंट्रोल करूंक शकना. तुमचे फादर आणि मदरच्यान तुमकां कसले जेनेटिक दॅट यू कॅनॉट हेल्प इट. बट बाकी सगळे फॅक्टर्स कंट्रोलेबल आसा. लायक डायबिटीज, शुगर सामकी कंट्रोलान दवरूंक जाय. प्रेशर ऑल्सो इज आतांचे मेडिसिनान खूब ट्रिटेबल आसा. इट इज पॉसिबल टू कीप द ब्लड प्रेशर अंडर कंट्रोल. Similarly cholesterol, all this medications आसा, लायफस्टायल, डायट सगळे कंट्रोल करून हे सगळे कंट्रोलान दवरल्यार हार्टाचे रिस्क कमी जाता. इवन दो तुमकां हेरिडिटरी फॅक्टर्स असल्यार सुद्धा बाकी सगळे फॅक्टर्स तुम्ही कंट्रोल केल्यार रिस्क बिकम्स लेसर. हांवें उदोळीच म्हणलें तशें सहनशक्ती खूबच बायलांक आसता आनी आपल्याचेर लक्ष दिवप कमी जाता. फॅमिलीचे करतात पूण आपल्याचे. तुमी आमच्या व्ह्युअर्स बायलांक एडवायस करात की खंयच्या टायमार तांणी म्हणजे एट वॉट एज तांणी रेग्युलर चॅकअप करूं जाय, निग्लेक्ट करूं जायना त्या बाबतींत. या युजली आमी म्हणटा की आफ्टर द एज ऑफ अरावंड 40 ओके इफ यू हॅव नॉट म्हणजे केन्ना पयलीं कांय टेस्टिंग करिना जाल्यार वन्स यू क्रॉस 40 years ऑफ एज एटलिस्ट एक शुगर टेस्ट करूंक जाय. बिकॉज शुगर इज अ हाय रिस्क फॅक्टर, नॉट ओन्ली हार्टाक लागून न्हू, इवन फॉर स्ट्रोक, इवन फॉर मेनी अदर प्रॉब्लम्स, कॉम्प्लिकेशन्स, शुगर, डायबिटीज इज अ बिग रिस्क फॅक्टर. तर आफ्टर 40 years ऑफ एज शुगर चेक करूंक जाय. आणि कोलेस्ट्रॉलान आमी गुड कोलेस्ट्रॉल, बॅड कोलेस्ट्रॉल, लिपीड प्रोफायल म्हणटा. दीज आर ऑल सिंपल ब्लड टेस्ट. खंयचे लॅबोरेटरी वचून ते लिपीड प्रोफायल टेस्ट करूंक शकता. सो लिपीड प्रोफायल टेस्टान कळटलें की तुमचे कोलेस्ट्रॉल हाय आसा की ना. सी कोलेस्ट्रॉल हाय आसा म्हणून अर्ली स्टेजीन डिटेक्ट जाल्यार ओके देन यू कॅन टेक ॲक्शन की कोलेस्ट्रॉल लेवल कमी करूंक शकता आणि फुडें वचून ते कोलेस्ट्रॉल डिपॉझिशन जावन हार्टाक अफेक्ट जावची ना. So it's you can control these things much before they actually lead to complications. So after 40 years of age, lipid profile, sugar level, मागीर blood pressure check करूंक जाय आणि एक ECG काडूंक शकता. Okay, so this is a baseline. आणि जांकां already blood pressure or diabetes आसा जाल्यार they should also have a treadmill test done. Treadmill test is also the simple test, the non-invasive test म्हणटा. Okay, treadmill test is a ECG as you are walking. म्हणजे पेशंटाक ते आमचे रेग्युलर ट्रेडमिल मशीनाचेर घालता, ECG लीड्स लायता आणि तांकां चलयता आणि जेन्ना ते चलता त्यांची ECG रिकॉर्डिंग चालू उरता. सो if a person does not have a block म्हणजे ज्यांका सर्क्युलेशन नॉर्मल आसा तांकां they are able to cross around 10 minutes आमचे ट्रेडमिलाचेर आणि आफ्टर 10 minutes ECG नॉर्मल उरता. that means that हे पेशंटाक ब्लॉकेजाचे चान्सेस खूब कमी आसा. सो a treadmill test can be done for those people who already have risk factors म्हणजे
विच बायला ऑलरेडी डायबिटीज डायग्नोज जालेले आसा, कोलेस्ट्रॉल डायग्नोज जालेले आसा, अदरवायज त्यांची फॅमिली हिस्ट्री स्ट्रॉंग असल्यार नाजाल्यार इफ दे आर व्हेरी ऑबीस. ऑबेसिटी इज वन मोर, म्हणजे ते मोठे असता तांकां चड चान्स असता हार्टाची दुयेंसां जावपाक. सो असले सगळे बायलांक ऑल्सो ट्रेडमिल इज एडवायज. सो ट्रेडमिल टेस्टान इट गिव्स अ डिसंट आयडिया की हार्टाची प्रॉब्लम हेजे फुडें नेक्स्ट टेस्ट करूंक जाय की वी कॅन स्टॉप एट दीस स्टेज. आमच्या पळोवप्यांनी लक्षांत घेवचें की आपल्याक जर तर ऑलरेडी कितें हें कोलेस्ट्रॉल ब्लड प्रेशर असलें हें जर तर आसा त्रास जाल्यार तांणी हें फॉलो करूंक जाय. टेस्ट जावं ट्रेडमील टेस्ट सगळें फॉलो करपाचें. दोतोर, गोल्डन आवर म्हणटात, कितें गोल्डन पिरियड म्हणजे कितें? येस, दॅट तुम्ही खूप म्हत्वाचे क्वेश्चन विचारलेले आसा. सो जस्ट आफ्टर अ हार्ट अटॅक इज डायग्नोज, म्हणजे हार्टाचे हार्ट अटॅक आय टोल्ड यू ऑलरेडी, ते हार्टाचे पाईप असता, हार्टाचे सर्क्युलेशन पाईप्स असतात, तेजेर सडन क्लॉट जावन ब्लॉक जाल्यार आणि ब्लड सर्क्युलेशन स्टॉप जाता तेन्ना आमी हार्ट अटॅक म्हणटा. सो ड्युरिंग दॅट टायम, म्हणजे जस्ट आफ्टर द हार्ट अटॅक, ते मोस्ट क्रुशियल टायम, म्हणजे ते टायमान सारके डायग्नोज जावंक जाय. ते टायम मिस केल्यार मागीर ब्लॉक असा म्हणून ते हार्टाचे मसल इट विल कीप गेटिंग डॅमेज्ड विथ ईच पासिंग मिनिट. डॅमेज वाढत असता आणि इट कॅन लीड टू अ सिच्युएशन वेर द हार्टाचे पंप फेलियर जावन पेशंट खूप ब्रेथलेस जावन हार्टाचे बीट चेंज जावंक शकता, हार्टाचे कार्डियक अरेस्ट म्हणटा ते सुद्धा जावंक शकता जर ते मिस जाल्यार. अँड दॅट्स वाय इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट टू बी immediately diagnosed and immediately treated. So when there is suspicion ki heartache sudden pain zale, sudden, and not only pain is not the only symptom, other symptoms can be there. Sudden onset of breathlessness, suddenly kharaz marpak suru जावंक शकता. This can happen in people with diabetes. Diabetes janka asta tanka different symptoms asta. Pain may not be a symptom because diabetesache लोकांक पेन कॅरी करतात ते नर्व्स फंक्शनिंग कमी असता, ताका लागून टिपिकल पेन जायना. तर आमी अटिपिकल सिम्पटम्स म्हणटा, ते सडनली खरज मारपाक सुरू जाता, नाजाल्यार गोळ येवन पडूंक शकता. ऑल दीस कॅन बी सायन्स ऑफ अ मॅसिव हार्ट अटॅक. सडन गोळ येवन पडपाक, अदरवायज सडन ब्रेथलेसनेस, अदरवायज सडन स्वेटिंग. ओके, तुम्ही लायक यू वूड हॅव हर्ड ऑफ सडनली मिटिंगान बसलेलो आणि सडनली ताका स्वेटिंग जाले आणि सडनली पडलो तो. सो ऑल दीस कॅन बी सायन्स ऑफ अ मॅसिव हार्ट अटॅक. म्हणजे पेन इज नॉट कंपल्सरी, पेन इज नॉट द ओनली सिम्पटम. थोडे लोकांक पेन जायना, बाकी सगळे अटिपिकल सिम्पटम्स, आणि दॅट इज ऑल्सो व्हेरी डेंजरस. दे कॅन ऑल बी सायन्स ऑफ अ मॅसिव हार्ट अटॅक. Okay, so again I'm repeating, sudden breathlessness, suddenly खरज मारपाक सुरू जावपाक. Okay, then sudden sweating, okay, suddenly घाम येवपाक सुरू जाल्यार, okay, or sudden unconsciousness, गोळ येवन suddenly, or chest pain is the most cardinal symptom, but ते नसल्यार सुद्धा बाकी सगळे symptoms सुद्धा they can also be signs of heart attack. अशें कितें असल्यार immediately patient should seek treatment. जर तुमचे घरान, तुमचे नेबरहुडान, तुमचे ऑफिसान असे सिम्पटम्स कोणाक आसा जाल्यार ॲब्सोल्युटली डिले करपाचे ना. ट्रीटमेंट आणि डायग्नोसीस डिले करपाचे ना. कॉल फॉर एन ॲम्ब्युलन्स. ओके, हे सगळे बेडसाईड ट्रीटमेंट जावचे. आय मीन इट कॅनॉट बी ट्रिटेड एट होम. थोडे पेशंट म्हाका फोन विचारता की डॉक्टर म्हाका जर हार्ट अटॅक घरान जाल्यार इज देर एनी मेडिसीन वीच आय कॅन टेक, तशें विचारता. आनी ते देन आय से दॅट नो, देर इज नथींग. आनी देन मागीर म्हाका दाखयता सी वॉट्सॅपाचेर हे मेळ्ळें म्हाका, हे मेसेज मेळ्ळे, तो म्हणटा हे व्हिडिओ पळयले हांवें, युट्यूबान हे व्हिडिओ पळयले. बट प्लीज हांव तुमचे व्ह्युअर्साक सगळे आय रिक्वेस्ट देम, आय बेग देम की डू नॉट लिसन टू एनी ऑफ दॅट. जेन्ना हार्ट अटॅकाचें सस्पिशन आसल्यार इट इज अ इमर्जन्सी. पेशंट हॅज टू बी इन अ कार्डियक हॉस्पिटल. ते डायग्नोज करपाक खूप इम्पॉर्टंट. सो आमचे गोव्यान अगेन वी आर ब्लेस्ड, आमचे 108 ॲम्ब्युलन्स आसा, आणि वी आर नॉट इट इज नॉट सच लायक विदीन सम 10 किलोमिटर्स एक यू गेट बिग हॉस्पिटल्स. आमचे रोड्सूय बरे आसा आणि ॲम्ब्युलन्स सिस्टम बरे आसा. गव्हर्मेंट सिस्टम ऑल्सो हॅज अ गुड सिस्टम फॉर डायग्नोसीस अँड ट्रीटमेंट. आणि आताचे टेक्नॉलॉजी इतले इम्प्रूवमेंट जालेले आसा की इवन प्रायमरी हेल्थ सेंटरान एक ECG काढून ते ECG इमिजिएटली इट गेट्स ट्रान्समिटेड टू अ सेंट्रल
प्लेस वेर इमिजिएट डायग्नोसीस जाता. Okay. सी इट इज नॉट दॅट कार्डियोलॉजिस्ट थंयच आसूंक जाय ECG काडपाक. एनी नर्स कॅन टेक द ECG. सो दॅट इज द ब्युटी ऑफ आवर टेक्नॉलॉजी. आमचे सगळे इतले ट्रान्समिशन बी सगळे इतले फास्ट आसा, इलेक्ट्रॉनिकली सगळे ट्रान्समिट जाता. ECG काडटकूच एक्चुअली आतांचे इतले दॅट देर आर सम ECG machines which immediately alert दिता की it is a heart attack and it goes to a central monitor where everybody is alerted की एक heart attackaचे patient आसा म्हणून. So that is important. That period should not be missed and it's an emergency. That's a golden hour. आणि ते golden hour तुम्ही पावल्यार हॉस्पिटलान there are many things we can do. First आम्ही कन्फर्म करता की येस दिस इज अ अटॅक. आणि अटॅक जर कन्फर्म आसा जाल्यार नेक्स्ट ऑप्शन आसा वी कॅन गिव ते क्लॉट बस्टिंग इंजेक्शन. रगत पातळ करपाचें इंजेक्शन आमी इमिजिएटली दिवंक शकता ते क्लॉट काडपाक टू सेव द पेशंट टू गेट ओवर दॅट टायड ओवर दॅट इमर्जन्सी. आणि थर्ड थिंग इज एन एंजिओप्लास्टी. आनी एंजिओप्लास्टी इमिजिएट केल्यार पेशंटाक वाचपाचे आनी सेव करपाचे चान्सीस खूब वाडटा. इमिजिएट आर्टरी ते ब्लॉक्ड आर्टरी आसा न्ही ते इमिजिएटली ओपन करून इमिजिएट ते ब्लड रिस्टोर केल्यार पेशंटाक सेव करपाक चान्सीस आर व्हेरी हाय. ओके. आणि हे सगळे विदीन दॅट फर्स्ट 1 hour करिना जाल्यार ॲज द टायम प्रोग्रेसीस ते चान्स ऑफ कम्प्लिटली everything reverting becomes lesser and lesser. So that's what I told. In 2023, even with a massive heart attack, the chance of death is actually only 1%. Zar sagle correctly kelar. Okay, so 99% of patients massive heart attack ache, they can be saved. Okay, this is only because they don't realize ki actually my symptoms je asa te heart attack ache symptoms ki they recognize karina. That is why there is a delay in the diagnosis. And दोतोर वता वता आमच्या व्ह्युअर्स बायलांक स्पेशली लेडीजांक एक मेसेज दिवची तांच्या आनी तांकां टिप्स दिवचे की कितें केअर घेवचें. या so as you said, ladies they सगळे they only care for their families, तेंचे फॅमिलीचे हेल्थ आनी तेजे भुरग्यांचे हेल्थ, तेंचे हजबंडाचे हेल्थ, इन लॉज, मदर सगळ्यांचे हेल्थान ते प्रायोरिटी दिता. they don't give priority to their own health. But only when the lady of the house is okay, तेन्ना बाकी सगळे ओके उरता. So they should give more importance to their own health. And even ते तुमचे व्ह्युअर्साचे हजबंड्साकूय सांगता की look after your wives, take care of your wives आणि त्यांचे symptoms ignore करपाचे ना. So when there is a problem, please take them to the hospital. आणि otherwise also ते prevent करपाक आणि हार्टाचे दुयेंसाचे चान्स आणि हार्ट अटॅकाचे चान्स कमी करपाक लायफस्टायल चेंजीस करूंक जाय. हॅव मोर फिजिकल ॲक्टिविटी म्हणजे जस्ट थोडे पेशंट म्हणटा की ना किचनान सगळे काम करता, बट किचनाचे काम इज नॉट लायक वॉकिंग. ओके, वॉकिंग इज आमी म्हणटा की वॉकिंग इज द बेस्ट एक्सरसाइज. किचनान एकूच जागेर बसून वेजिटेबल्स कट करून ऑर जस्ट युटेन्सिल्स धुल्यार दॅट इज नॉट एक्सरसाइज. एक्सरसाइज म्हणजे तुम्ही घराचे भायर वचून एक 3 से 4 किलोमीटर वॉकिंग करूंक जाय. दॅट इज हेल्दी फॉर द हार्ट. ओके, घराचे कामान एक्सरसाइज you may not get the appropriate exercise. You have to make time to go outside the house and take a walk for 3 to 4 kilometers every day. Walking in the nature, in between the trees and the flowers, ते तुमचे मेंटल पिसाकूय कॉन्ट्रिब्यूट करता आणि इट हेल्प्स स्ट्रेस लेवल कम्स डावन आणि तुमच्या हार्टाक इट इज व्हेरी बेनिफिशियल. हार्टाकूय बेनिफिशियल आसा. इवन शुगर्स गेट कंट्रोल बेटर वेन यू आर वॉकिंग. ब्लड प्रेशर कंट्रोल जातले. ओके, सो इट इज व्हेरी हेल्दी टू वॉक आउटसाइड द हाऊस. किचनाचे डोंट रिस्ट्रिक्ट युअर सेल्फ की आम्ही किचनाचे काम करता आणि दॅट इज इनफ. दॅट इज नॉट एक्सरसाइज. That is one thing. Then diet and make sure that saturated fats बी सगळे कमी आसूंक जाय. म्हणजे घी आणि बटर ते सगळे कमी करूंक जाय. तळिल्ले चड खावपाचे ना. तेल घातलेले ते सगळे खावपाचे ना. शुगर ऑल्सो कमी करूंक जाय. द अमाउंट ऑफ शुगर. ईट मोर हेल्दी फूड. खूबशे वेजिटेबल्स खावंक जाय. आमी म्हणटा की द मोर कलरफूल युअर प्लेट इज, म्हणजे खूब कलर्ड वेजिटेबल्स जितले खाता
तितले कलरफूल तुमचे लाईफ असता. म्हणजे द मोर कलर्स यू इन्क्लूड ग्रीन कलर वेज लायक सगळे ग्रीन कलर लिफी वेजिटेबल्स आणि ऑल डीपली कलर्ड लायक कॅरट्स टोमॅटोज ते सगळे खूब आसूंक जाय तुमचे फुडान. वी से 5 to 6 डिफरंट टायप्स ऑफ वेजिटेबल्स फ्रॉम मॉर्निंग टील इवनिंग. तितले एक्सपोजर आसूंक जाय. आणि सिमिलरली फ्रुट्स हॅव लॉट ऑफ हेल्दी फ्रेश fruits. So those should be included in the diet. And a minimum amount of oil and fried items should be there in your food. Yeah, in the food. And spend less time with screens. म्हणजे टीव्हीचे फुडे इतले दिसभर टीव्हीचे फुडे बसपाचे ते सगळे कमी करूंक जाय. मोबाईल युसेज गॅजेट्स युसेज ते मातशे कमी करून हॅव मोर इंटरॅक्शन विथ नेचर. टेक सम टायम ऑफ फॉर योर ओन सेल्फ. आणि रेग्युलर हेल्थ चेकअप करूंक जाय. मीट द डॉक्टर वेन एवर यू फील यू आर नॉट वेल. सगळे पोस्टपोन करपाचे ना आयज भुरग्यांचे एग्जाम आसा आय विल गो नेक्स्ट वीक. ते सगळे आय हॅव सीन लॉट ऑफ लेडीज डुईंग दॅट की घराचे हे आसा आफ्टर 2 weeks करता हांव आफ्टर 3 weeks हांव चेकअपाक वता. सो गिव प्रायोरिटी टू युअर ओन हेल्थ. तुमी सारखे असल्यार बाकी सगळे तुमचे फॅमिलीचे एवरीथिंग विल बी गुड इन द फॅमिली. एक बायल हेल्दी जाल्यार फॅमिली हेल्दी असता. फॅमिली हेल्दी जाल्यार देश हेल्दी अशें म्हणटा. करेक्ट. दोतोर आज तुमी तुमचे सामके व्यस्त हातूंतल्यान म्हणटा तशें बिझी शेड्युलांतल्यान आमकां टायम दिलो आनी बरें आमकां बायलांक मार्गदर्शन केल्लें आसा. सगळ्यांक बरें हेल्थ मेळूं सगळ्यांचें आरोग्य बरें उरूं अशें आमी मागुया. आनी दूरदर्शनच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन हांव तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. म्हाका you gave me a chance to interact with you. Thank you.